काँग्रेसीचे फुडारी आनी आतां चिखलाच्या उदकांत बसपाक लागल्या. कमळ फुलोवपाक न्हू, कमळ हालोवपाक. म्हापशेचो सादो बस स्टँड रिपेर करपाची कॅपॅसिटी ना. असेंब्लीत म्हापशेकारांचें नांव ताणें पिड्ड्यार केलें. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी बस स्टँडार थपकल आंदोलन केलें. म्हापशेचे रस्ते खड्ड्यांनी भरल्यात. रस्त्या कडेन सरकारान सदांच घाळपण दाखयलां. गोंयांत एकूय असो रस्तो दिसना जाचेर फोंडाचें वास्तव्य ना. म्हापसा काँग्रेसीन आयज म्हापशेचो विशय आगळ्या वेगळ्या पद्दतीन हायलायट केलो. कमळावाल्या सरकाराचें लक्ष अडोवपाक फुडाऱ्यांनी रस्त्या वयल्या तांबड्या उदकाचेर थपकल मारली. पळयात. असेंब्लीत आमचो आमदार सांगता की म्हाका खंय 2007 आमी बस स्टँड मागता. बस स्टँडूच ना म्हणटा आपल्याक ना. आतां पळयता की बस स्टँड आसा, मात तेची दुरुस्ती करपाक हेका कॅपॅसिटी ना. हो ना म्हणजे तेजे युजलेस जाल्लो आसा आमदार. आनी असेंब्लीन काडून ह्या म्हापशाकारांचें नांव पिड्यार केल्लें आसा. कारण तो म्हणटा की इतल्या वर्सां म्हणटा तो म्हापशान म्हणटा बस स्टँडूच ना. तुवें सांगलें 5 स्टार बस स्टँड आपूण दिता म्हणून, ते तशेंच करून तो अर्दवट बांदून दवरल्या. हे जे बस स्टँड आसा थंयसर तेची परिस्थिती पळया कितें जाल्या ती. हांगा RTO आहा ज्यो लोकांचे रोड टॅक्स घेता, पूण तेच्या समोर जे दिसता हे तेका पयलें ना. हे पळया तुमी. मागीर हांगा गार्बेज पडलेली आसता ती काडलेली वचना. आनी आमी पळयलां की एक तो गजाल जाले. दुसरें म्हापशान म्हणटा तें कांयच जाल्लें ना. म्हापशान काल आमी पळयलां की एक गजाल की कन्नड भवन बांदता म्हणून, कळ्ळें तुका. आनी आमी म्हापशाकार कितलीं वर्सां आमी पळयता की रवींद्र भवन जेका खोल्ले नोटिफाय जाल्ले जागो 2007 ते 2011 पर्यंत, आयज 15 वर्सां जाली. पण ह्या हो जागो दिवपाचो ना, कारण हो ऑलरेडी बिल्डराक हातान गेल्ल्या ती सोडपाची. कारण आमी पळयता की रवींद्र भवन आमचे जाय थंय जाणा. कित्याक म्हापशान एक कलाकार लोकांचे हे, पण कलाकार हे थंयसरूच बांदल्यात. तांकां कितें फॅसिलिटी दिल्ली ना. आनी आमच्या हितून रवींद्र भवनाची जागा फक्त हे लोक आमकां सांगतात आमी हांगा नोटिफाय केला, आतां खंय कुचेली केला म्हणून सांगता. कारण 1-1.5 वर्सां इलेक्शन आहा. जी लँड एक्वायशन करता हे करता म्हणून तेकाच वयता 4-5 वर्सां. ही फकाणां. फुडें 5 वर्सां काडटले रवींद्र भवन येतले म्हणून सांगतात. तुमी आयका की फुडल्या एका सांगतले की रवींद्र भवन आमी बांदता म्हणून एक 6 म्हयने इलेक्शनाक आनी लोकांच्या कानान घातल्या. लोक बुजता तांकां आनी हांकां वोट मारता. कळ्ळें. तो मातशें जागृत जावपाचें आहा म्हापशाकारांक. आनी हे जे कितें आसा मॅस, हाचो प्रोटेस्ट आमचो चालू उरतलो. आयज फक्त प्रेस कॉन्फरन्स जातली आमची. आमी प्रेस कॉन्फरन्साक हायलायट केलें की म्हापसा बस स्टँड आसा, पण हो आमदार वयर न्हिदला. तो सकयल येवन तिणी पळोवंक जाय की हांगा कितें जालां तें.